बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 103 वाक्य 1-2 Psalm 103 verses 1 and 2. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करूं. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर आनी ताचे उपकार केदींच विसर नाका. सर्वेस्परान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर्व उपकारांक ताची स्तुती करूंक आनी अर्गां पाठोवंक हांव हांगासर आसा. म्हज्या सगळ्या अंतस्करणांत हांव सर्वेस्पराची स्तुती करूंक आशेतां, कित्याक ताणें म्हाका सर्व रितीच्या बरेपणान भरलां. तर आज ह्या सकाळीच्या वक्तांत तो आमचे मदें येता, ताका आमी मान बगोवन स्वागत करया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोये 17 पेज 28. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता दुनिया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता दुनिया. तुजो मोग करता सोमिया, तुका अर्गां दिता दुनिया. तुजो मोग करता, तुका अर्गां दिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. Alleluia, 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 Alleluia. करता सोमिया, सरपडन वंदिता दुनिया. आराधन हांव करता सोमिया, सरपडन वंदिता दुनिया. आराधन हांव करता, सरपडन वंदिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. आराधन हांव करता, सरपडन वंदिता. म्हजो सोमी मन मानून घेता. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा, म्हज्या सोमिया, म्हज्या देवा. हालेलुया, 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 Alleluia, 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 Alleluia,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. वैसुम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय म्हूण पेद्रोन दिल्ल्या जापीक सरय म्हज्या शेळयांक म्हूण ताका वर्ती जबाबदारी दिलेल्या मोगाळा जेजू तुका हांव मान बागयता तुका हांव वर्गां दिता हर एक रितीन आमच्या जिवितांत खंयच्या रितीन आमी भावार्थाच्या वाटेन चमकता म्हणलें तूं जाणा आसाय अस्कत उणेपणाची वाट आमी धरल्यार तातूंत उपजोवच्या मोगांत हर एक रितीन तूं तुजो सांगात दिताय म्हणल्यार आमकां बसयताय तुवें तुजें संवसारी मिसांव चलयता आसतना विशेश मोगान शिसांक आरावन धरलें आनी त्या विंगेंत शिसांक तुज्या हाजीरपणाचें मोल कळ्ळें म्हजी जिणी नाजूक अडसतना वायटांत सांपडतना तुजी विंग म्हजे बोवारी धरली आनी म्हाका तुज्या मोगान आरावन धरलाय हें बोगाप नियाळन मोगाळ सोम्या हांव आज परत तुजे समकार आयलां दिसपडत्या आराधनांत वांटेली जाता आसतना तुजें हाजीरपण भोगतना यशस्वेची दादोसकायेची मेटान चमकल्लो अनुभव त्या दीस जाता कसलेय कश्ट अडचण्यो त्या दिसा उदेवं दी कसलेय विरोधपण म्हज्या जिवितांत येवं दी थंयसर शांत रितीन त्यो सगळ्यो संगती फुड करूंक तुजें हांव धैर्य लाभता विस्तार दर्या सारकें तुजें काळीज खेंडिना गुन्यांवकार करिना बगार दयाळाय आनी काकळोत दाखयता जिवीत तुजे दृश्टेन अती मोलादीक आनी तें केदींच खंयच्याय परिस्थितींत व्यर्थ न्हय बगार तें हर एक दीस चूक वळखतना तुज्या आदारान बेसांवान जियेतना वर्तें जाता म्हणलें आज तूं आमकां शिकयताय सोम्या निजायकी आमच्या जिवितांत तुज्या मोगान बरोवन हर एक रितीन आमचें उणेंपण सांडोवन पवित्रपण रुता करचो अवकाश तुवें आमकां दिलाय देखून किर्तनगार म्हणटा किर्तन 103 वाक्य 11-12 Psalm 103 verses 11 and 12 पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड ताका भियेतेल्या थंय ताचो मोग उदेंत अस्तमतेतावन जितली पयस आसा तितले पयस तो आमचो गुन्यांव काडून उडयता वैसोम्या आज तो मोग नियाळून आनी तुवें म्हज्या पातकांनी नास जावच्या ह्या जिविताक बचावी दिलेली नियाळून तुजेशी आयलां उदेंत अस्तमतेतावन जितली पयस आसा तितले पयस आमचें उणेंपण आमची अस्कतकाय आमची पातकाची जिणी तो पयस उडयताय म्हणलें किर्तनकार आपल्या जिविताचो अनुभव वर्णन सांगता आसतना हांवें तें नियाळटा जोहांचो वांचेल अध्याय 21 वाक्य 15-19 आयचो वांचेल
मुखार सोमिया तुझे आनी पेद्रो मदलें संभाशण आमी थंयसर आयकत हांव. पेद्रोक तुजे थंय आसचो मोग पारखुनचें आनी ती जबाबदारी तुवें ताका दिवंक निर्धार केल्ली ती फाटोवचें घडीत आमी थंयसर नियाळटा हांव. ताणें खरेपणी करचो तुजो पाटलाव आनी मोग तूं वाखाणताय आनी ती शेळयांक चरोवची जबाबदारी ताचेर फाटयताय. पूण त्या जबाबदारे फाटल्यान आसचें पंत आव्हान आनी ताका लबदोन येवचें कश्टांचें दगदवणेचें जिवीत भावार्थाचे विरोध आसतले म्हणलें जागोवणी दिताय. आनी त्या घडितांत येदोड म्हणसर दाखयलेल्या मोगांत ती रावोंक ताका तूं उलो दिताय. वयसोमिया ती जबाबदारी कश्टांची पंत आव्हानाची जावंक पावतेली म्हणलें पेद्रोय समजूंक शकलो. पूण पुनर्जिवंतपणा उपरांत आपल्या जिवितांत तुज्या जिवंतपणाची बरी खबर परगडचें, तुज्या नांवाची परगटणी करून हर एक रितीन आपणाक दिलेलें मिसांव खरेपणी नितळ काळजान तुका विश्वासी रावन करचें आपल्या जिवितांत ताणें खचीत रितीन स्विकार केल्लें. आनी त्या खातीर मोगाडा सोमिया सिमोन पेद्रो सुरवेर तावन कश्ट काडन जियेल्लो आनी तुजे खातीर तो कितेंय करूंक तयार म्हणलें हट आपल्या उतरांनी दाखयता तरी सबार संगतींनी तुज्या कश्टांच्या परिस्थितींत तो तुका साक्ष दिवंक चुकता. आपल्या उमाळच्या जिविता मुखांतर आपूण जेजू खातीर संपूर्ण रितीन सर्व संगती करतलो म्हणलें उतर ताणें उचारलें. पूण तें तुज्या बळान आनी सक्तेन आपूण जियेतलो म्हणलें चिंता पाठोवंक तो सोकोवंक नातल्लो. आपल्याच बळान आनी सक्तेन आनी उमाळच्या त्या जिविताच्या त्या चिंतनांनी बरोवन ताणें उतर उसारलें. पूण तुका साक्ष दिवच्यांत तो चुकता. पूण जेन्ना जिवंतपणाचो अनुभव ताच्या जिवितांत जाता, पवित्रत्म्याची सकत ताचे बोवारी सदांच आसून धैर्यादीक जावन आपल्या जिणयेंत तुजे खातीर जीव दिवंक तो तयार जाता. आनी ह्या वेळार तूं ती जबाबदारी ताका दिताय. ताणें केल्लो मोग वर्णिताय आनी 3 पावटी सिमांव तूं म्हजो मोग करताय गे म्हणलें उतर तूं ताका विचारताय. मोगाडा सोमिया ही जबाबदारी खरी एक रितीन आपल्या जिवितांत घेवन आपूण आपणाक दिल्लें मिसांव करतलो म्हणलो निर्धार पेद्रोन केल्लो. आनी त्या उतरांचो नियाळ करता आसतना आपली सूक आपणें तुजे विरोध गेल्लें हर एक ताका समजलें. भावार्थांत थिर आसल्यार हर एक रितीन जिवंत जेजूक हांवें परगट केल्यार त्या जेजूक विश्वासी रावल्यार म्हजे थंय कोणूच खंयच्योय संगती बाधा करूंक शकच्यो नात म्हणलें चिंताप ताच्या मतींत उदेलें. आनी त्या खातीर आपली जिणी संपूर्ण रितीन मिसावाक समर्पूंक तो शकलो. सोमिया म्हज्या जिणये पयनार सोमिया जायतें बरेंपण जालां. बरेंपण जावनूच वेताना अभिवृद्धी आनी यशस्वी म्हज्या जिवितांत हांवें अनुभव करतना हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत काळजांत संतोष उदेला. हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत हांवें येवजिल्लें बरें जावनूच वेताना म्हज्या जिणयेंत हर एक हांवें केल्लो निर्धार यशस्वी जाता म्हणलें चिंताप उदेलां.
पूण साबार पावटी ह्या यशस्वे फाटल्यान तुजो हात आसचो, तुजो सांगात आसचो, तुजें बोळ आनी सकत थंयसर लाभलेलें चिंतूंक, नियाळूंक आनी ती स्विकार करूंक हांव चुकलांचो मिया. साबार पावटी म्हज्या जिवितांत असली जिणी, बावडताची जिणी, तुका विधेय जाल्ली विश्वासपणाची जिणी जियेत आसतना कश्ट उदेल्ल्या वेळार, अडचण्यो उदेल्ल्या वेळार, अडखळी लाभलेल्या वेळार सिमांव पेद्रो बरी हांवें तुज्या मोगात हांव पयस धांवला. हांवें तुज्या मोगात शीन उसारूंक पावला. म्हाकाय तुज्या मोगात साबार पावटीन चुरचुरे भोगल्यात. पूण साबार रितींनी म्हज्या मागण्याच्या जिविता मुखांत पवित्र पुस्तकांतलें तें उतर वाचता आसतना म्हजो भावार्थ परत जिवाड करूंक अवकाश लाभतात. आज तें सिमोन पेद्रोचें जिवीत नियाळन खरी एक रितीन म्हज्या जिवितांत तेंचं परिवर्तन, तेंचं दृढ मौन, तुज्या जिवनपणांत केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोवचो अनुभव हांवें सोडूंक म्हाका तूं करपा दी. साबार पावटी पंथ आव्हानां, कश्ट पिडा शिडा म्हज्या भोंवरी आवरत जाताना कित्याक हें जिवीत म्हणली चिंतनाय आठोवंक हांव पावलां. साबार पावटी असल्यो संगती उदेतना दुबावी हांव जाला. तूं म्हजे संगी आसाय गे. म्हज्या भावार्थाची जिणी जियेल्ल्यांत कितें प्रतिफळ म्हणली चिंतना हांवें आठयल्यांत सुमया. पूण हरी एक त्या कश्टाच्या फाटल्यान, हरी एक त्या पंथ आव्हानाच्या फाटल्यान तुजें बोळ आनी सकत म्हजी जिणी फुड करूंक अवकाश कर दिवचें नियाळूंक हांव चुकलां. जायते फावटी सगळें निश्चिंत आनी कांय बाधक नासलेली जिवितां वाट समकताना तुका अर्गां दिवंक, तुजी स्तुती वाखणूंक, तुका महिमा दिवंक, तुजें नांव हेरांतय परगट करूंक हांवें चिंता पाठोवंक ना सोमया. कित्याक म्हज्या जिवितांत लाभलेल्या यशस्वेंत हांव तृप्त आसलो. म्हाका दुसऱ्यांक तुजें नांव परगट करी जंय म्हणलें गरज ना म्हणून साबार पावटी भोगुल्लें आसा. साबार पावटी त्या विशयांत चिंतापूच म्हज्या मतींत काळजांत येवंक ना तरलें. आज सिमोन पेद्रो आनी तुजे मदलें संभाशण नियाळतना तुवें म्हाकाय तेंचो सवाल साबार पावटी विचारिल्लें आसा म्हणलें म्हाका भोगता. आनी साबार पावटी त्या सवालाक जाप दिवंक म्हजी मोत आनी काळीज तुजे थंय केंद्रीत नातरलें म्हणलें चिंताप हांव स्विकार करतां सोमया. आज परत्या मनान हें आराधन करता आसतना परत म्हजी जिणी तुका समर्पितां सोमया. तुजे थंय केंद्रीत जाल्ली जिणी जियेल्ल्या वेळार मात्र तुवें विचारचें सवाल, तुवें म्हजे थंय दवरचें तें विश्वासीपण, तुवें म्हाका दिवची ती जबाबदारी हांव वळखून घेवंक, हांव स्विकार करूंक, हांव समजूंक शकतां सोमया. त्या खातीर म्हज्या जिवितांत आज बरेपण लाभय. साबार पावटी दाक्षिणेक लागून म्हाका हल्क जाता म्हणलें कोन, म्हजें अंतस्त सकला पडटा म्हणलें चिंता पाठवून, म्हजी अस्मिताय संवसाराची जावन आसलेली गणितां आनी करण्यो म्हाका आपयता आसतना म्हाका खुशी ना तरी तुजे तावन म्हाका त्यो संगती पयस व्हरतात म्हणलें जाणा आसोनी हांव तुजे तावन पयस समकलां सोमया. आज तुज्या मोगाक आशेवन
तुज्या मोगांत जियोंक हांव पेचाडटां. तुजो मोग म्हजे बोबारी आसून म्हजी जिणी बळवंत करता, धैर्यादीक करता. सर्व रितीचो सांगात म्हाका दिता म्हणलें वळखून घेवन ह्या वखता ही म्हजी जिणी तुका समर्पिता. म्हज्या जिवितांत तुजें बोड आनी सकत दी. म्हज्या जिवितांत तुजी कृपा लाभय. म्हजी जिणी तुज्या मोगान प्रेरीत जाल्ली, पवित्रात्म्याच्या सक्तेन भरलेली जिणी जावन जियोंक म्हाका कृपा दी. तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमच्या जिवितांत देवान आपल्या पुता मारिफात ताजो मोग पाठयला. तो मोग नियाळन जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E26 पेज 122. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेसू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सिकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सिकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजे स्वासून रसलाय म्हाका, मेळच्याक एक दीस सर्गार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय. मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलोय. उंड्या रुपार कांतू जालोय, कोर्सा तुजो जीव से दिलोय. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय. व्हरतो तुवें मोग म्हजो केलोय. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. आमच्या गरजो आनी ते सवा सॅक्रामेंटांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. 75th बर्थडे पियूस क्रास्ता. 75th बर्थडे रॉबर्ट मतायस कल्याणपूर. 80th बर्थडे लिली मिरांदा फरंगीपेटे. 14th बर्थडे रियोला पिंटो बचपे. जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता. प्रमिळा रोच दुबय टावन. सिस्टर मरिया दीक्षा एसी कोलकाता टावन. तशेंच काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दिता. 25th वेडिंग एनिवर्सरी ग्रेसी एंड लॉरेन्स सिक्वेरा वसई. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता. क्रिसेल कॅल्विन डेसा शंकरपुरा टावन. ॲशेल आगेरा बेळमान टावन. मोरयेमायेच्या मानाक देवाक अर्गां दिता. सोबिना आनी प्रवीण डिसोजा पेरमानूर टावन. बरें काम मेळ्ळेल्या पासो देवाक अर्गां दिता. वियोला डिसोजा. आशिर्वादां पासो देवाक अर्गां दिता. प्रमिळा डी अल्मेडा. सांत अंतोनीच्या मानाक देवाक अर्गां दिता. सँड्रा सॅम्युएल. हर एक रितीच्या बेसांवां पासो देवाक अर्गां दिता. मेल्विन लॉरेन्सो आनी कुटुंब. देवाक अर्गां दिता. एंजेलिन कॉन्सेसाव. एडमिशन युनिवर्सिटींत एडमिशन मेळ्ळ्या पासो देवाक अर्गां दिता. प्रिमल डिसोजा. देवाक अर्गां दिता. सेलीन पिंटो मुल्की टावन. जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें वळखून घेवन आपल्या जिवितांतल्यो गरजो सॅक्रामेंटांतल्या जेजू मुखार दवरता. जोसेफीन क्रास्तो गोवा ही बऱ्या भलायके पासो देवाचो आदार मागता. आपल्या प्रत्येक इराद्या पासो तो लेतिशिया डिसोजा वा मंजूर टावन. हर एक रितीन दैवीक संरक्षण, बरी भलायकी
आणि संतोष लाभचे पसोत मारिया डिसोजा, स्टेफान नजरेत इस्रायल त्याच्या बऱ्या भलायके पसोत आणि संरक्षणा पसोत, बऱ्या भलायके पसोत जुलियाना मथायस. जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां आमी ससनाचो विशय मागतांव. 30th death anniversary of Edward Dias Arate, soul of Michael D'Souza Goa, soul of Michael D'Souza Permanur, soul of Sylvester Vegas on his wedding anniversary remembrance, soul of Mrs. Cosses Tauro and Jackson Bajpe, souls in purgatory by Melvin Lorenzwani Kutam. For the family, souls by Melvin Lorenzo and family, soul of Antonio Abel Lorenzo, soul of Martha Moniz, soul of Clara Clotilda D'Souza, soul of Rosalio Roslyn Almeida on their 76th wedding anniversary remembrance, soul of Kashmir Krasta, soul of Rufin Kutina Baroda, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. हे आमच्या भाऊ भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणले वळखून घेवन दिवे मोडया आनी साक्रामेंतांतले जेजूचे आशिर्वाद आमी जोडया. महिमा तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, आराधना तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हालेलुया. हांव गंगोळी फिरगजीची निर्मला सिल्वा. म्हाका रितेले हांव 2 म्हयन्यात येयचे म्हणून चिंतेली, बट मस्त आडकळ येतेली. म्हाका घरा एक तेच करता नाही, म्हाका एक हात दोन्ही उखलून तेच करूं जायनातले. आज म्हाका सगळे आराधना वेळार सगळो वेळ हात उखून मागणे केला. देवाक हांव अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू. हांव सदांय सकाळीचे भद्रबाचे आराधनांनी मीस ऑनलायनीर सदां आयकता 5 वरार. ह्या आराधना वरवीं हांव सदांय म्हज्या 2 भावां खातीर काजार जावच्या खातीर मागतेली. तांकां सैरी केले पूण काजार जावंक आयकनातले. देवान गेले तर जानेवारीच्या 26 आणि फेब्रुवारीच्या 4 तारखेर म्हज्या 2 भावाचे काजार गम्मत जावन बऱ्या भशेन खंयची आडकळ नासतना देवान म्हाका करून दिला. देवाक हांव Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हजें नांव लविता. आमी आतां 1 म्हयन्याच्या वेकेशनाक कुवेट जावन आयिल्ल्या आनी कुवेट आसतना हांव केदाळे ऑनलायन एडोरेशनान पार्टिसिपेट करताली आनी पुरो पळयताली. सो म्हाका एक बरें फील येतालें पळयतना, एस्पेशली कोरोना टायमार हांव न्हू हें सुरू केल्लें आनी तेदा हांव मस्त डिस्ट्रॅक्टेड आसताली. हर एक दीस बें आनी कितें खावचें न्ही, रिपोर्ट येताना तें पळोवचें गुगलार चॅक करन ताचें काळें प्रॉब्लेम म्हणून. आनी हांवें चिंतचें म्हाका हें जाता तें जाता म्हणून. मागीर म्हाका एक दीस कोणें म्हळें ऑनलायन तूं एडोरेशनाक पळय. तेदा इगर्जांनी नातली, बंद जाली. सो हांवें ऑनलायन पळोवंक सुरू करतना म्हाका एका नमुनेचें धैर्य येवंक सुरू जालें. तें हांवें केदाळे कंटिन्यू करूंक तशें पळोवन मागीर हांव सगळीं मस्तू सेंटराचें एडोरेशन्स मिराकल्स पळोवचें म्हाका तें एक एक्सायटमेंट आसतालें. एक्चुली हांव म्हाका एक रुमॅटिजम आसा, बट हांगा येवन म्हाका एक्चुली हात वयर करूंक जायना. म्हाका डॉक्टरान म्हणचें म्हजे हात हांवें चेस्टांत बॉल घालून वयर करचे. बट हांगा आयल्या हांव न्हू सगळो दीस हांवें हात वयर केलात. म्हाका एक दीस म्हणी दूख म्हूण बगुना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताळये बटन आमी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिया. वरतें हजाब केलां. कित्याक जायनातलें वयर येवंक? डॉक्टरान कालें म्हणचें एथरायटीस. म्हाका तें एथरायटीस हांगा शोल्डर हांव येवन 1 हप्तो जालो. डॉक्टरान म्हाका म्हळें हात वयर कर. तेन्ना हांव अशें बागोवन हांवें वयर करचें जालें. रोमॅटीक एथरायटीस. येस. बट हांव आयली हांगा
येता हांव गुळी कान घेवन आयिल्ली म्हळ्यार म्हाका हात वयर करूंक जाता. म्हाका एक दीस हात वयर केल्यार दुसरे दीस हात वयर वचना परतून हांवें फोर्स केल्यार. Praise the बट Lord. म्हाका गोत्तू ना Hallelujah. हांगा आयल्या उपरांत सगळे एडोरेशन हांवें हात वयर आणि केल्यार. जोरान ताळी बेटोन देवा गर्गान हो क्लाप दिया. हालेलुया, होसाना, हालेलुया. Just Praise वयर you येता. Jesus. Thank you आणि Jesus. एक्चुली हांव कुवेट आसतना एक दीस देवान म्हाका हांव केदाळे वर्ड ऑफ गॉड पर म्हणटली म्हळ्यार सदांय न्ही म्हाका कितेंय आसतना हांवें देवा कडेन हांव वर्ड ऑफ गॉड म्हणचें. बट केदाळे हांवें कितली आळसाय केल्यार म्हणून केदाळ म्हाका कश्ट येतना हांवें ते वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करून देवान म्हाका लायफ म्हज्या पाटी दिला. म्हज्या लायफांत हांव एक्टॉपीक रॅप्चर जावन म्हाका गोत्तू नासलें. म्हाका तें डॉक्टरांनी मिसगायड केलें की तुका किडनी प्रॉब्लेम आसा म्हणून आनी ताका ट्रिटमेंट दिलें. बट तें एक्टॉपीक रॅप्चर देवान म्हाका एक सिंबल दाखयलें म्हज्या बॉडींत. आनी हांव गायनाकेस्ट्रा कशें येताना तांणी म्हाका एमर्जन्सी सर्जरी करून म्हजो जीव वाचयलो. हांव देवाक अर्गान जेसू, हो क्लाप जेसू, जय जय जेसू. हालेलुया. तशेंच म्हज्या मम्मीक केप्पटे म्हणून ट्रिटमेंट जाल्लें हांगा एका 1.5 म्हयनो जालो. सो ती केप्पटेचें ट्रिटमेंट आसतना तिची सूज वचूना आनी डॉक्टरा कडेन येताना तांणी म्हळें की तिच्या बोनान भितर जावन ट्युमर सुरू जाला. तें ग्रोथ आसा. सो कठीण परतून हांवें बसून ऑनलायन तें एडोरेशनान मागलें म्हज्या मम्मीक म्हाका कितें नॅगेटीव आयकूंक नाका आहलें. सो हांवें म्हळें हांव पात येता देवा तुजेर. आनी मम्मीक म्हज्या सर्जरी जाली. डॉक्टर ती सेट बसयता. तिका 74 years. डॉक्टरान म्हळें तिचें तोंड डिस्लोकेट जाता. तिका प्लेटी बसयचे. तिका घट वस्तू खावंक जावचें ना. सदां तें मिक्सीन घालून गुड्डोवन दिवचें तें डॉक्टरांनी सांगलें. बट म्हाका तें आयकूंक एक्सेप्ट करूंक नाका आहलें. हांवें मागलें. आमी सगळ्यांनी मागलें. आनी म्हजी मम्मी सर्जरी जावन शी इज अ डायबेटीक. तिची खत सगळें बरें जावन इनिशियल स्टेज आसलें गड्डून आतां नॉर्मल रायस म्हजी मम्मी जेवता. तिच्या तोंडान प्लेट ना. तिचे जॉ देवान बचाव करून तिचे फेस नॉर्मल दवरला. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हाका एक आशा आसली कुटुंब सांगता हें पुरा मिराकल देवान म्हज्या जिणेंत करतना म्हाका एक आशा आसली. एक सांगता फॅमिली सांगता रेतीर करीजे म्हणून. तशें आमी एक्चुली थंय तोन कुयडताना येताना चिंतलें वसाचें येवन पडटा या म्हण पयलें. म्हाका गुत्तू न्हय देवाचें निर्मणें पडटा. आमी ट्रेन बूक करतना आमकां स्लिपर कोच मेळ्ळो ना बसून वचूंक. सडन वेनसडे आमच्या म्हज्या मोतींत आयलें की मुल्कीक त्या वचून वचो. सो पॅक केलें. दुसऱ्या दिसा सीद आमी फॅमिली सांगता हांगा आयल्या. आनी देवाचे मंडळ. प्रेज द लॉर्ड. प्लॅन ऑफ गॉड. गॉड हॅज गोल्डन प्लॅन्स फॉर युअर वेलफेअर. हालेलुया. प्रेज यू जीसस. सो हांगा आयल्या उपरांत म्हाका बारी खुशी. ऑनलायन हांव पळयतना मिराकल्स होली स्पिरीट येवचें लोकांनी रडचें करचें हांव पळयतालें. म्हाका एक बारी आशा म्हाका एक तें फील करीचें म्हणून. आज हांगा एडोरेशना टायमार पवित्र आत्म्याचें फील म्हाका आयलें. म्हाका तें कळटालें वारें आयलें आनी कितें एक नमुनेचें फील म्हाका गोत्तू ना. बट आय एम सो हॅपी. म्हाका म्हज्या घरच्या म्हज्या पुताक सगळ्यांक पवित्र आत्म्याचें तें एक्सपिरियन्स फील करूंक देवान आज फावो केलें. म्हाका व्हेरी एक्सायटेड. तें जाल्या उपरांत म्हाका एक नमुनेची खुशी मोतीन काहलें म्हूण गोत्तू ना एक्सप्लेन करूंक म्हाका येना. बट आय एम व्हेरी हॅपी and all praise and thanks to God Almighty. Thank you Jesus. I praise you Jesus. So koni vacation येता कितें येतात प्लॅन करून you're not going to lose anything, but it's only happiness within you. That's it. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ye 32. संतस बरीत काळजान मंदिरान जमल्या कीर्तनांनी सोम्या तुजी स्तुती गाता कलतेपणी धन्या प्रणाम अर्पिता तुझे कृपेन बरमन परता स्वादिक मोगतो तुझो मितमेर नासलोलो वैभव महिमा मान तुका फावो भुरग्यांक तुझ्या बाबतू प्रीत मोगासो सदा सांबाळ आमकां हात दिवन कुमकेसो
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, सुमयाचो मोग वर्णून सदांच त्या मोगांत जियोंक आयच्या वाचपा मुखांत आमकां मेळचें पळोवणे. सदांच जिवंत जेजू थंय विश्वासी रावोंक आनी ती बरी खबर आमच्या जिविताच्या चाली मुखांत परगट करन देवाक मानता तसली जिणी जियोंक उलो दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन आमचें जिवितांतलें उणेपण वळखून घेवया. देवा मुखार खलती जावन बोगसण्याच्या स्पिरितान बरोवन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उच्चारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांगवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. बापा, तुझ्या पुता जेजूक महिमेवंत करून आनी पवित्रात्म्याक धाडून सर्गेचीं दारां तुवें आमकां उगडलीं. येद्यावर त्या देण्याचे वांटेली जाल्ले वरवीं आमची भक्ती फळां बरीत जावं आनी आमचो भावार्थ तीर जावं. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी अग्रिप्पा राय आनी बेर्नीस कुवारन सेजारियाक पावलेलीं तीं फेस्तुसाक मेळूंक गेलीं. तांकां साबार दीस पर्यंत थंय रावूंक पडलें. ह्या संदर्भार फेस्तुसान पावलाचो प्रस्ताव राया मुखार घालो. तो म्हणालो, हांगा फेलिक्सान बंदेन दवरलेले कैदी आसा. हांव जेरुजलेमाक गेल्ल्या वेळार प्रधान याजकांनी आनी जुदेवांच्या मालगाड्यांनी ताचे विरोध म्हजे लागीं फिर्याद दाखल केल्ली आनी तो गुन्यांवकार म्हणलें तीर्प दिवचें म्हणून म्हजे लागीं मागलें. पूण कोणाकी ताच्या वादी उजेर उबो करन आरोपा विरोध आपलो प्रतिवाद करूंक संदर्भ दिल्ल्या करीत ताका शिक्षा दिवची रोमाचे न्याय पद्दतीक विरोध म्हणून हांवें तांकां जाप दिली. त्या पासत ते हांगा आयिल्ल्या वेळार हांवें कांय गळाय केली ना. बगर दुसऱ्याच दिसा निती सभा आपोवन हांव सिंहासनार बसलो आनी त्या मनशाक म्हजे उजेर हाडूंक हांवें हुकूम दिली. पूण ताचे विरोधी ताचे भोंवतणी उबे आसले तरी ते मांडटले म्हूण हांव चिंतून आसलेलो तसले खंयचेय अपराध तांणी मुखार हाडले नात. पूण तांचे समर्थी विशयांत आनी कोण एकल्या जेजू नांवाच्या मनशा विशयांत ताचे लागीं तांणी
थोडी उजीत चलयली. वो जेजू मौन पावलोलो पूण आतां जिवंत आसा म्हणून पावल सांगतालो. ह्या तराच्यो संगती कशें इत्यर्थ करच्यो म्हणून म्हाका समजनासतना ताणें जेरुजलेमाक वचूंक आनी थंय ताची दर्याप्त जावंक ताका खुशी आसा गे म्हणून हांवें पावला लागीं विचारलें. पूण आपणाचो न्याय चक्रवर्ती उजीर जाता पर्यंत आपणाक पार्याकल दवरचे म्हणून पावलान मागलें. देखून चक्रवर्ती सशीन धाडन दिसर हांगासर तो पार्याकाल आसूं दी म्हणून हांवें फर्मायलें. देवाचें उतर. देवाचें वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर उपकार केदींकच विसरूं नाका. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. प्रितुमे प्रस्मळप जितलें उंच आसा तितली विस्तार आसा तुजी दयाळाई. तुजी भक्त करतल्यान थंय उदेंत आनी अस्तंत जितलें एकामेकाक पयस आसात तितले पयस आमचीं पातकां आमचे तावन तो कान उडयता. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासनान उबारलां. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. थंय तावन सर्वांचेर आपले राजवडके तो चलयता. तुमी देवदूतानो ताची हुकूम पाळटल्या बळवंत आनी पदवेदार बोडव्यानो सर्वेस्पराक वंदिया. श्लोक. सर्वेस्परान सर्गार आपलें सिंहासन उबारलां. उद्गार. Alleluia. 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 तो पवित्र आत्मो तुमकां सर संगती शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सर्व तुमच्या उगडासाक हाडटलो. Alleluia. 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे असो. जुवां प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. तवड जेवण जातच जेसू सिमांव पेद्रो लागीं विचारी लागलो. सिमांव जुवांच्या पुता हांचे प्राच चड तूं म्हजो मोग करताय गे. ताणें जाप दिली. वैसुम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक चरय. परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे. पेद्रोन जाप दिली. वैसुम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक चरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें सिमांव जुवांच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गे. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गे म्हूण तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रोक मनान दुखलें. पेद्रोन ताका म्हळें सोम्या तूं सगळें जाणाय. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें चरय म्हज्या बोकऱ्यांक सतत हांव तुका सांगता. तूं तरणाटो आसतना तुमचो स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जाताना तुजे हात विस्तारन धरतलोय तो वळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रो देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें म्हजो पाटलाव कर.
देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, एक वर्तें आपोवणे पेद्रोच्या जिवितांत लाभलेलें आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें. हर एक रितीन आपणाचो मोग करून आपणाच्या नांवाची स्तुती करून आपणाचें नांव परगट करूंक आनी ती बरी खबर सगळ्या संवसाराक दिवन भावार्थाक साक्ष जावंक सिमांव पेद्रोक आपोवणें लाभलें. पूण ती परीक्षा ताच्या जिवितांत हर एक रितीन ताजें जिवीत नियाळूंक कारण जाली. 3 फावटी जेजून ताका विचारलें. 3रे फावटी जेजून विचारतना ताका दूख भोगलें. पूण खंडीत जावन त्या दुखां फाटल्यान ताका तसो नियाळ जालो म्हूण आमी समजूंक शकता. कित्याक हर एक रितीन जेजू परत आनी परत ताका विचारतना ताच्या मतींत तें चिंताप हर एक रितीन कित्याक अशें म्हज्या जिवितांत जेजून विचारलें म्हणलें सवाल उदेलें आसतलें. पूण आपणान दिल्ली जाप हर एक रितीन नियाळन तो ताची जिणी सोम्याच्या मिसावा खातीर समर्पिता. आनी तशेंच आयच्या पयल्या वाचपांत सा पावलोचें जिवीत आमी नियाळटा. हर एक रितीन फेस्तुसान हेर मालगड्या मुखांत आयलेली फिर्याद अग्रिपा राया मुखार विवर्सिताना त्या निती सभे मुखार कोणगी जेजू विशांत ताका ती वळख नातल्ली. जिवंत जाला, मरणांतलो तो उठला म्हणली बरी खबर तो परगट करीत आसा म्हणलें फिर्यादीचें तें सवाल थंयसर घेवन आयिल्लो. आनी त्या समर्थीक लक्ती जाल्ले मात्र हांगासर हांवें निर्धार घेवंक कसलेंच ना म्हणलें चिंताप थंयसर तो उसारता. कित्याक तो उसारता? हर एक रितीन त्या भावार्थाक साक्ष जावंक जेजू ताचे संगी आसलेलो म्हणलें आमकां समजता. हर एक रितीन जेजूच्या कश्टा मरणाच्या पयणार शीस पळोवन दवरले. कश्टांक फूड करूंक अवकाश आसल्यार आपल्या जिवितांत आपणाच्या जिविताक बाधक जायत म्हूण धांवरले. पूण हांगासर आमी पळयता सा पावल हर एक रितीन निती सभे मुखार म्हजें हर एक फिर्याद इत्यार्थ जाता वरेग हांव थंयच आसतलो म्हणलो घट्ट निर्धार तो करता. कित्याक तो करता? जिवंत जेजूच्या भावार्थान उमाळिल्लो तो. जिवंत जेजूक साक्ष दिवंक आपल्या जिवाची पर्वा करिनातलो तो. हर एक रितीन आपले जिणी भावार्थान दृढ आसली दाखोवन दिता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ह्या दोगांय व्यक्तींचें जिवीत जावंक पुरो सिमांव पेद्रो जावंक पुरो सा पावलो आपल्या जिवितांत आदलोन पडिल्ले, अडचणेक सांपडिल्ले, जेजू तावन पयस सरिल्ले. पूण जेन्ना तांकां परत तो अवकाश मेळ्ळो आपल्या जिणेंत संपूर्ण रितीचो मोग जेजू थंय तांणी दाखयलो. आज आमच्या जिवितांत ही मनशां जिणी आसकत साबार फावटी आमी आदलाता, अडचता, सांपडून देवातावन पयस वेता. पूण जेजू आमकां परत आनी परत आमचे थंय विश्वासी रावून ताचो मोग करूंक आपयता, ताचो सांगात जोडून पवित्रपणाची जिणी जियोंक आपयता. तर हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ती पवित्रपणाची, ती भावार्थाक साक्ष दिवची जिणी जियोवच्याक देवाचो आदार मागया. आमेन. C79. स्वीकार तू कर मोकाळ बापा, फळ आमच्या वावराचो. स्वीकार तू कर दयाळ बापा, मोग आमच्या काळजांचो. उंड्या वयना संगी भेटयता, तन मन धनसर आमचे ओपसिता. शुभ वार्तेक साक्षी जावंक सोम्या आशेता. तुझ्या सेवेक आमकां
समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आनी आमच्या आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुज्या भुरग्यांच्या बलिदानाचेर खाकुळतीची दिश्ट घाल आनी तें तुका मानता तसलें जावच्याक पवित्र आत्म्याच्या येण्यान आमची अंतस्करणां नितळ निर्मळ कर. हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो, तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जिवंत जावन मरणांतलो तो आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार आपले पदवेन सर्गार चडलो. अशें ताणें केली आमकां आपल्या देवपणाची भागीदारां. देखून पास्कच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेश्वर तो. सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंचगी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें. हें म्हज्या वगडासा करात. बावडता सोगुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला. जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतली आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केपरी तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरोवचो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये सांगाती भगेवन सुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर साधारण सन जोसेफ रेनाड मेट्स आनी एसवीडी मार्तिरां सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय
पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळ्यान पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदराच्या सुक्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या इसवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण तुजे उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D21. मोजा काळजांक ये मोजा काळजांक जेसू सोडवून दारा. ये मोजा काळजांक आनी बेडार थंयसर कर जेसू सोडवून दारा. सुम्या मोजा मोगा तुजो हांव मोग करता म्हाका सगळोच दिता. तुका घेवका शेता हांव तुका सिंपला लेता. ये तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा ह्या पवित्र गुटा वरवीं तूं आमच्या आत्मे नितळ करताय आनी पोसताय. हे दिसा दिसाचें पोशण घेवन सासनाचें जिवीत आमकां मेळो. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सोवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. E11 पेज 200. जेसू स्वादिक मोगा जेसू सुंदरा जेसू देव कुवारा अर्गा तुका. जेसू स्वादिक मोगा जेसू सुंदरा जेसू देव कुवारा अर्गा तुका. तुवें म्हजो पोरतो मोग केलोय. मासारतान तुज्या म्हाका पोसलोय. दैवीक जीव तुवें फावो केलोय. मोगाळ पुत्रा सोवे
अंकुर मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवंत कुर्साचे करूं निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमेन.